आसात तांणी हो मान आनी मुद्दो वांटेचे म्हूण विनंती करता. Founders Devadeen Manadik Bab Jacob Lobo, Devadeen Manadik Bab Stanley R. Pereira, Devadeen Srimati Elisa Miranda, Devadeen Ambrose Siqueira, Devadeen Joseph Appi Siqueira, Devadeen DJ Miranda. Patron Policy Mangalore Diocese Daniel Barbosa and Kutam Shirwa. First class benefactors Kinnigoli Parish, late Lawrence D'Souza Chelar, Pakshikere, Ronald D'Souza Bombay, John Anthony Fernandez Bangalore, Lawrence D'Souza Shirwa Kuwait, late Jacob D'Souza Konganal, Pakshikere St. Jude Church Building Fund Raising Committee, Bombay, President late Sylvester D'Souza, Secretary A.P. Govias, Joint Secretary Lawrence Siqueira, Charles D'Souza Konganal, Serao Brother Sankalkarya Kirem, Timothy D'Souza Bombay, L.B. Miranda Pakshikere, late Bernard Miranda. Pirgas Gowli Parishad, Udya Akkache Sande, Manadik Bab Melvin Noronna, Manadik Bab Stanley Fernandes Swasti Ajay, Shri Jackson Saldana Upadhyaksh, Shrimati Shaila D'Souza Karyadarshi, Bain Margaret Kohindache Vadil, Udya Akkache Sande, Shri Chetan Rodrigues Ayogastu Sanyojak, Shrimati Jacinta Coutinho Lan Cristao Sanchalaki, Shrimati Margaret Saldana Saint Paul Sabha, Shri Shaila F. D'Souza Catholic Sabha, Shri Neri Coutinho ICOM, Shri Natalia Fernandes YCS Sachetak, Shri Chetan Rodrigues Sanjut Association, Udya Akkache Vadyache Gurkar, Shri Jackson Saldana Gurkar Pavitra Kaljavado, Shrimati Shaila N. D'Souza Gurkar Velankani Vado, Shrimati Cynthia Saldana Gurkar Nitya Darvado, Shrimati Meghna D'Souza Gurkar Mother Teresa Vado, Shri John Fernandes Gurkar Lanful Vado, Shri Dayal Coutinho Gurkar Sanjut Vado. Vadyache Chunai Sande, Shri Henry Lobo Pavitra Kaljavado, Shrimati Sherlyn Monteiro Pavitra Kaljavado, Shrimati Jyoti Serao Mother Teresa Vado, Shri Louis D'Souza Mother Teresa Vado, Shri Steven D'Souza Lanful Vado, Shrimati Sunita D'Souza Lanful Vado, Shrimati Monica D'Souza Sanjut Vado, Shri Rohan Coutinho Sanjut Vado, Shrimati Shaila F. D'Souza Velankani Vado, Shri Aparna Sequeira Velankani Vado, Shrimati Shanti Fernandes Nitya Darvado, Shri Richard Bracks Nitya Darvado. Muddam Pirgasgara Nitya Darvado, Ligori M. Sequeira, Rohan Jude Sequeira आणि कुटाम, Sohan Savio Sequeira आणि कुटाम, Blanche D'Cunha, Jacinta D'Souza, Ashwin आणि Aaron, Jerome D'Mello दोन, Richard Sequeira, Cynthia Joseph Saldana, Santosh D'Souza, Vanita D'Souza, Cletus आणि Clinton quarter. Lanful Vado, Valerian Alfonso, Joseph Coutinho, Prakash Lobo, Vincent Miranda, Donas Coutinho Dono, Glenita D'Costa, John Fernandes Dono, Anika Rebello, Edward Coutinho, Steve Coutinho, Stacy Coutinho, Gianna आणि Gladson Lewis. Pavitra Kaljavado, Cyril Frederick Sequeira, Giselle Paloma D'Souza, Jasnia Mercy Menezes, Joel Shalom Menezes, Teresa Sequeira, Anita D'Souza, Princeta Lobo, Francis Monteiro, Godwin Monteiro, Jaslyn D'Souza, Lily Quadras, Francis Quadras. Sanjut Vado, Nova Neil D'Souza, Lavina Mascarenhas आणि कुटाम, Frederick Coutinho Dono, Daniel D'Souza, Riya आणि Anson D'Mello, Siona आणि Priscilla Serao, Ethan Jude Mathias, Alan Joshua Mathias, Praveen Ansita Coutinho, Lawrence Coutinho, Harry Reena Coutinho, Mabel V Coutinho, Johanna Coutinho, Jerosa Sara Coutinho, Shelton D'Souza, Mabel Coutinho. Mother Teresa Vado, लीना डिसोजा, जोस्पिन सल्डाना आनी कुटाम, Gianna D'Souza, Sunil Sosia Pinto, Mary Miranda, Gracy Miranda, Godfrey Pressy Pinto आनी कुटाम 2, Stanlix Alex, Wilton Sequeira, Friston Seema D'Souza, Philbert Faith D'Souza, Donald Fernandes 4, Evelyn Fernandes, Rocky Miranda, Riya आनी Rion D'Souza, Rolpy Diana Mascarenhas, Florin Patrao आनी कुटाम, Velankanni Vado, Ansilla Mendonca, Anita Mendonca, Archana Mendonca, Jerome Mendonca, Jennifer Coutinho, Frederick Shaila D'Souza, Sharan आनी Sharin D'Souza, Avita Cynthia Sequeira, Eldin Carmelita Sequeira, Gracy Coutinho, Ansita Swedal Menezes, Briel Pinto, Jonel Pinto, Zepan Pinto, Sylvester Sanctis आनी कुटाम 3. बैल्या पिरगजीचे Amita Fernandes, Joyce Fernandes, Aaron Fernandes, Justin Deval, Vincent Shella Pereira, Veena Coelho, Luis D'Souza, Dulcin D'Souza, Vincent Priscilla Aranha, Molina Fernandes, Sarita Fernandes, Molly D'Souza, Lenisha Martha, Leniston Martha, Charles Mascarenhas आनी कुटाम, Mary Pinto, Prakash Lancy Pinto, Babita Pinto, Alvin D'Souza, Walter Ferrao, Peter D'Souza, Maxim Rodrigues, Albert D'Souza, Carol Saldanha, Valerian Fernandes आनी कुटाम, Helen Mary D'Souza, Juliana Alfonso, Janet Mathias, Norman D'Souza आनी कुटाम, Selina Dias, Rupin Castelino, Neola D'Silva, Nathan D'Silva, Jude Paulo, Jovita Paulo, Elise D'Souza, Caroline D'Souza, Clayton Fenella D'Souza, Helen Serrao, Lidwin Sequeira, Violet D'Souza, Poonam D'Souza, Anviya Anush Govias, Veronica Tauro, Jacinta Pinto, Prakash Peter, Erica Moras, Mason Jason Ashwin Saldanha, Wilma Sanctis, Cleona Sam D'Souza, Alvin D'Souza आनी कुटाम, प्रेम अविटा डिसोजा आनी कुटाम, अरुण शरण डिसोजा आनी कुटाम, Henry Abrao, Francis Irene D'Souza, Tina Vilona Vijay D'Souza, Snehal D'Souza, Sahil D'Souza, Cynthia D'Souza, Alfred D'Souza, Lydia D'Souza Benduru, Andrea D'Souza Benduru, Arita D'Souza Benduru, Walter Irene D'Silva आनी कुटाम, Bajodi 2, Leena Lolita Leroy Tauro, Valencia 2, Walter D'Sa, Surathkal, Dion Jude आनी गॅल्विन डिसोजा, दुबय, Sherwin आनी Ashlin Rodrigues, Abu Dhabi, Juliana Barbosa, Kinnigoli, Preethi Correa, Surathkal, Juliana D'Souza आनी कुटाम, किन्निगोळी, अनिल तावरो, किन्निगोळी, प्रिया वीना डिसोजा, किन्निगोळी, Pritam D'Souza, Kinnigoli, Marcel Hilda Melita Fernandes, Niddodi 3, Rose Maria Mathias, Kinnigoli 2, Anita Dennis D'Souza, Belmar, Richard Fernandes आनी कुटाम, Trasi, Dion Jude Carvalho, Gangolli, Lily Cardoza, Bendur, Marceline Vaz, Merlapadav, Jitesh Nancy Sequeira, Mumbai, Priyanka Princita Mascarenhas, Kinnigoli, Sonal Pais, Surathkal, Henry Gonsalves आनी कुटाम, बेंगलोर, हेनरी गोन्साल्विस आनी कुटाम, बेंगलोर, सेलिना गोन्साल्विस आनी कुटाम, बेंगलोर, किरण गोन्साल्विस आनी कुटाम, बेंगलोर, विल्यम डिसोजा आनी कुटाम, ग्लोब ट्रॅव्हल्स, बेंगलोर, संतानो सिक्वेरा आनी कुटाम, शंकरपुरा, ग्रेसी मिरांदा आनी कुटाम, Urwa, Pranita Fernandes, USA, Leena Mathias, Shirva, Philip Neri Serrao, Mumbai, Febi आनी Jessy Mendonca, Doha, Qatar, Stany and Lily Crasta, Kulur, Mary Saldanha, Pamur. जर तर कोणाचें नांव हांगा चुकोवन गेलें तर तांणी मुखार येवचें आनी विगार बापाचो मान स्विकार करचो. कोणी मुड्डम दिल्ली मागीर आयल्यान जावंक पुरो, म्हणजे नांव पयलें वाचून जालां जायचे, उपरांत तुमी मागीर आयल्या जायचे. कोणी मुड्डम तुमी दिल्ली आसात, तुमकां नांव आयकूंक मेळना, कितें म्हळ्यार येदोळसो लिस्ट वाचूंक सुरू केल्ली, ताजे उपरांत तुमी पावल्या जाल्यार दयाकर मुखार येया आनी मुड्डमाच्यो वाती तुमी स्विकार करा. तुमकां गणीत आसा, मुड्डम तुमी दिल्या, तुमकां गणीत आसा, उठून येवन वाती तुमी स्विकार करच्यो. थोडे फावटी नांव वाचल्या उपरांत तुमी आयल्या जायचे, वा थोडे फावटी वाचतना थोडे फावटी तुमकां आयकूंक ना जायचे, तर तुमी जातर वाती व्हरून नंतर येवन व्हरची. मनाच्यो मुर्दमाच्यो वाती वांटलेले बाप वस्तीन तुमकां देव बरें करूं. म्हाका न्हू सांजुदाचें पुंतळ पक्षिगिरे हांगासर वार्षिक महापरब आमी आज आचरण करता. हे संदर्भार हे बेस्तसो संदेश बरी आसा, हे बेस्तो संदेश बरी आसा. बाबा देवा लागीं सरया, जेजूचे बेसांवां जोडया, बुरवसो सांडलेल्या बुरसो सांजुता देव आमच्या बाबाता प्रेरण म्हणलो संदेश आटापता. हे संदर्भार ह्या मिसाक तुमकां मोगासो स्वागत मागता. हांगासर बसका खाली सोडी नाकात, हे दोन बांकी बरी येत, हे दोन बांकी फूल करयेत, ते दोन बांक हे मुखले दोन बांक फिरचे ठिकाणी देवस्तुती आसलेल्यांक खाली दवरचे. देवस्तुती आसलेली थंय वसा पाद्र्यापो बैसरचे कडेन थंयसर तुमी रावचे. देवस्तुती आसलेली पुरा थंयसर पाद्र्यापो बैसरचे कडेन आमच्या सांजू लोअर के जी थंय इस्कॉल आसा थंयसर त्या क्लासरुमा लागीं तुमी जमा जावचे. हांगासर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो माध्यम मुखान तशेंच ह्या देव तेंपलांत मिसाचें बलिदान भेटोवंक आयिल्ली जाल्यार तुमकां समेस्तां परत स्वागत मागता. एका मनाचें काळजाची जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया. देवा स्वादार आनी कृपा सांजुता देव मुखांत्र मागून घेवया. सांजुता देवान मुखांत्र आमकां लाभलेल्या बऱ्यापणाक अर्गां दिवया. स्वयंसेवक कोणी आसा जाल्यार मुखार हांगा बसून सांगचे खंय म्हणून सांगचे तांकां. हे संदर्भार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी एकामेका खातीर मागया आनी प्रतिरेतेन आयच्या मिसाचें बलिदान भेटयतात भोवमरादीक दोतोर लुईस पॉल सोजो आनी सर्व याजक तांच्या खातीर आमच्या खातीर विशेष करून मागया. हे संदर्भार अर्गां मीस दितात फोबियानी जेसी मेंदोन सदोकातार, अर्गां मीस दितात फिलीप नेरी सेराव आनी कुटुंब आयसी कॉलनी मुंबय, देवदेन सायमन लुईस डिसोजा जत्म्या मीस दिता प्रवीण लॉय लुईस किन्नीगुडी, देवदेन हेरिक फेडरिक डिसोजा जत्म्या मीस दिता जानी डिसोजा मुदरंगडी टोकियो, सेलीन मेंडोन्साच्या बरे भलायके खातीर आनी देसांवा खातीर मीस दिता लुईस मिरांद आनी कुटुंब फेरार कुवेट. मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां आनी जानेवारींत जावचें लग्नाचें कार्य बऱ्यान जावच्याक मीस दिता लुईस मिरांदा आनी फेरार कुवेट. क्रिस्टन दांतिसाच्या बऱ्या भलायके खातीर अर्गां मीस दिता विनोद प्रमिळा दांतीस दुबाय. लाभलेल्या सर्व बसवांक अर्गां मीस दिता लुईस मिरांदा आनी कुटुंब फेरार कुवेट. रेगन आनी मेलानी डिमेल्लो हांच्या बऱ्या भलायके खातीर मीस दिता विनिता डिमेल्लो आनी कुटुंब थाने मुंबय. अर्गां देसांव पासत मीस दिता डॅरन आनी डेझलिन फर्नांडीस कुलशेखर मंगळुरू. अर्गां मीस दिता रॉबर्ट क्रास्ता आनी कुटुंब मंगळुरू. अर्गां मीस दिता आयरीन फर्नांडीस आनी कुटुंब कुलशेखर. मिरांदा कुटुंबाच्या बऱ्या भलायके खातीर मीस दिता मेटिल्डा मिरांदा कलिना मुंबय. मिरांदा कुटुंबा देवादीन जाल्ल्याच्या आत्म्याक मीस दिता मेटिल्डा मिरांदा आनी कुटुंब कलिना मुंबय. अर्गां मीस दिता स्टॅनली लिटा डिसोज आनी कुटुंब बसरूर. अर्गां मीस दिता स्टीफन कर्नेलियो आनी कुटुंब कल्याणपूर दुबाय. अर्गां मीस दिता स्टॅनली डिसोजा आनी कुटुंब मुंबय. ग्रेसी सल्डानाक बरी भलायकी भोव जावच्या अर्गां मीस दिता विल्फ्रेड सल्डाना पुणे. जॉयल एल्सनाक युकेंत बरी भलायकी आनी शिकूंक आदार लाभच्या खातीर अर्गां मीस दिता जॉन पॉल डिसोजा विक्रोली मुंबय. सांजुदामारी लाभलेल्या बऱ्यापणा अर्गां मीस दितात जेनेल डिसोजा मंगळुरू, विन्संट सेल्ला पिरेर आनी कुटुंब उर्वा, हेलेन डिसोजा बंदेल, विन्संट मोंतेरो देरळकट्टे, जेसिंता डिसोजा बिशी रोड, अलिस्टर जूड टेल्लिस जल्मदी संदर्भी मेरिल मार्कुटीन आनी कुटुंब सांजूद वाडो Jovita Cripson D'Souza Bajpe Anthony Serrao आनी कुटुंब बाळेहन्नूर फ्रांसिस जसिंता कुटीन आनी कुटुंब किन्नेगोळी वेरोनिका डिसिल्वा आनी कुटुंब Chikmagalur Ignatius Nifa Mathias Kinnegoli Errol Nifa Mathias Kinnegoli Charles Mascarenhas आनी कुटुंब किन्नेगोळी कॅरल डिसोजा birthday Mukamar Gladys Robert Crasta Kupe Badav Jacinta Tellis Sakleshpur Maxim Serrao Kinnegoli Vincent Alban आनी कुटुंब पलडका जॉन मरीना कर्डोजा निड्डोडी सिरिल आनी Cecilia D'Souza Balkunje Jude Loyal D'Souza Kinnegoli Richard Anita Paes Kire Santosh D'Souza Kinnegoli Monica Valerian Coutinho Kinnegoli Sunil Susha Pinto Mother Teresa Vado Oliver Anita D'Souza Kire Joy Joel Manisha Joyson Jane Menezes Pavitra Kalja Vado Callistus Menezes आनी कुटुंब Pavitra Kalja Vado Rufin Castelino Niddodi Cynthia Joseph Saldanha Nitya Dharwado Anil Tina D'Mello Niddodi Cecilia Sequeira Mother Teresa Vado Diana Barbosa Dubai Ronald D'Souza Pavitra Kalja Vado Jason D'Souza जल्म दीस आचरण करच्या संदर्भ वेलंकनी वडो जेरी कुटीन आनी कुटुंब सांजूद वडो सिप्रियन डिसोजा आनी कुटुंब किन्नेगोडी एरन डिसोजा किन्नेगोडी अश्वी डिसोजा किन्नेगोडी दीपक डिसोजा आनी कुटुंब लानफुल वडो Briston Miranda Mother Teresa Vado Concepta D'Souza Katipalla Walden Peter आनी कुटुंब किन्नेगोडी वीणा आनी Vida Saldanha Paladka Francis Coutinho Sanjud Vado Ignatius D'Souza Niddodi Santosh Coutinho आनी कुटुंब सांजूद वडो राजेश कुटीनो आनी कुटुंब सांजूद Vado Wilton Sequeira Mother Teresa Vado Marcel Tauro Kire Cynthia D'Souza Bendur Ella Rebello आनी लन वडो किरण आनी अरुण डिसोजा आनी कुटुंब पवित्र काळजा वडो गॉडविन मंतेरो आनी कुटुंब पवित्र काळजा वडो रोसी कुटीनो लन Vado Rachel Nichelle Miranda Mother Teresa Vado Stella D'Souza Moodbidri Jacinta Mendonca आनी कुटुंब नित्या दरवडो डेव्हिड सविता सुस्मिता डिक्सन लन वडो गॉडविन डिसोजा आनी कुटुंब पवित्र काळजा वडो दुलसिन डिसोजा मदर तेरेजा वडो Irene Coutinho Mulki Roslin Coutinho Mulki Victor Patrao आनी मदर तेरे विक्टर पत्राव आनी कुटुंब Mother Teresa Vado Placid Mathias D'Souza Mulki Sylvia D'Souza Padmanur Preethi Correa Surathkal Shaina Reha Coutinho Vijay Felix Nazareth Krishnapura Ivan D'Souza birthday Kinnegodi Lionel Dias आनी कुटुंब सुरतकल जोसेफ तौर आनी कुटुंब बचपे एवजिन जीना एवजिन जिग्ना डिसोजा आनी कुटुंब बेंगलुरू कणजर मेरी डिसोजा वामनजूरू सनीला वास पवित्र काळजा वडो मोंतो मोरास किरें ऐरिन कोएल्लो पेरमुरे मानुएल सिल्वा आनी कुटुंब कोप्पा जे एच तौर आनी कुटुंब Vamanjoor Desmond D'Souza Mother Teresa Vado Don Coutinho Sanjud Vado Prenita Fernandes USA Stella Pereira Shirva Ignatius Vincent D'Souza Shelvin Aranha Francis Royston Francis आनी कुटुंब Wilson Moraes Niddodi Benedicta Andrade Puttur Stany आनी लिल्ली क्रास्ता कुळूर मौली आनी कुटुंब किरें प्रेम विनोला डिसिल्वा मुकमार तेसांव आनी तेसांव पासत मीस भेटयता आयवन मतायस बेल्डमान रॉबर्ट क्रास आनी कुटुंब मुल्की ऑल्विन सल्डान आनी कुटुंब बोंदेल घरच्या आल्माच्या आत्म्या पासून मीस भेटयता सेवरीन डिसोजा पवित्र काळजा वडो देवादीन जॉन एवजीन सुकराच्या आत्म्या पासून मीस भेटयता सुल्ला क्रिस्टन सुक्वेरा मदर तेरेजा वडो देवादीन लिओ कुटिनाच्या आत्म्या पासून मीस भेटयता डोनास कुटिनो लानफुल वडो देवादीन चार्ल्स वासाच्या आत्म्या पासून मीस भेटयता हेलेन वास पवित्र काळजा वडो देवादीन गिलबर्ट पिरेराच्या आत्म्या पासून चवथ्या म्हयन्याचो उडास कडून तुज्या आत्म्या मीस दिता नॅन्सी पिरेर आनी कुटुंब पवित्र काळजा वडो हे सर विरेता बसोत मागया आमकां समजता बसोत मागया जे कोण मागता बशिल्ला तांचो उगडास करून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. संतोष उल्हास बरी काळजान आमी आयल्या तुज्या वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्या भक्तीन उर्बेन तुका आमी वंदिता प्रणाम करच्या त्रिएक देवा संतोष उल्हास बरी काळजान आमी आयल्या वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्या भक्तीन उर्बेन तुका आमी वंदिता प्रणाम करच्या त्रिएक देवा. उपकाराटूक आमी आयल्या बापा जिविता देणे तुवें दिल्ल्या आमकां उपकाराटूक आमी आयल्या बापा जिविता देणे तुवें दिल्ल्या आमकां आवयचे कुशीतावन आमकां आपयली तुजे सेवे आमकां विसली संतोष उल्हास बरी काळजान आमी आयल्या तुजे वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्या भक्तीन उर्बेन तुका आमी वंदिता प्रणाम करच्या त्रिएक देवा. बलिदान भेटूंक आमी सांगाता जमल्या नितळ काळीज आमची रस म्हणून मागता बलिदान भेटूंक आमी सांगाता जमल्या नितळ काळीज आमची रस म्हणून मागता किरकोळ हे जिवीत बदल म्हूण मागता बाली भेटूच्या आयती जाता संतोष उल्हास बरी काळजान आमी आयल्या तुज्या वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्या भक्तीन उर्बेन तुका आमी वंदिता प्रणाम करच्या त्रिएक देवा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. शांती तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो तुमकां सोमेस्तांक सांजुताचे फेस्ताचे आनी पोनशेताच्या वार्षिक परबाचे सुभासाय पटयता. आज आमी फिरगजगारां आमच्या यात्रिका संगाता मेळोवन सांजुताची परब वर्त्या संभ्रमान आचरण करूंक हांगासर ह्या पुनशेताक सांगाता जमल्या. बवरतान देवा लागीं सरया जेजूची बेसांवां जोडया. बरवसो संदिल्ल्यांक बरवसो दिवचो सांजूत तदेव आमच्या भावार्थी जिविताक प्रेरण म्हणलो संदेश हे फेस्त पसरता. साबार वर्सां जावन ह्या पुनतलार दाबाजो भक्तिका यात्रिका हांगासर मागोवंक येतात. हांगासर आयिल्ल्या सर्वांक सांजुता मारिपात जायतें बरेंपण लाबलां. भावार्थान मागिल्लें सकले देवान आमकां फावो केला. देश विदेशांत परगांवांत वावर करच्या भक्तिकांक यात्रिकांक सांजुदान विशेष करून ताजी विनवण्यो मागणी सर ताजी तेसांवां आनी इरादे जारी केल्यात. अजुनूय हांगासर ह्या पुनतळाक आयिल्ल्या समेस्तांक सांजुत्त देव तांकां दराल आशिर्वादान भरता. भावार्थान आनी विश्वासान मागले आमकां दिता. ह्या संदर्भार धन्य देवाक आमी अर्घां दिवया. फाटल्या 2 वर्सांनी कोरोना तशेल्या मारेकार पिडेक लागून हें प्रश्न वर्त्या संभ्रमान आचरण करूंक आमकां जावना. तशेंच पयसुल्ल्या आनी परगांवांत आशिल्ल्या सांजुताच्या भक्तिकांक हांगासर येवंक जावना. देखून आज आमी संतोश पावया. देवान आमकां सर वायटांतले, आनवारांतले आनी अवकारांतले राखलां आनी सांबाळ्ळां आनी बऱ्या संख्यान परत आमकां एकवटायलां आसता. आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारा खातीर धन्य देवाक आमी अर्गां दिवया. भावार्थान देवा लागीं सरया, जेजूची बेसांवां जोडया आनी हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. भावानो भयणीनो, व्हडा बरोशान व्हडा पातयेन आमी ह्या पुनशाळाक आयल्या सांजुदाची मजत मागूंक, ताच्या तोंड उपकार जोडून घेवन, ताच्या तोंड जायते मजत आमकां मेळ्ळ्या, उपकार आमकां मेळ्ळ्यात. ताणें आमचे ते भोवशा अजापांय केल्यात. देखून ताका अर्गां दिवंक, ताजो उपकार बावडूंक सांगताच आमकां आनीकी तुजी गरज आसा, आनीकी तुजी कुमोक आमी आशेता म्हणल्यार त्या बरोशान आमी हांगासर आयल्या. देव आमचो मोगाळ बाप, सांत भक्त आमकां आसात, आमच्या खातीर विनाती करूं. सांत भक्त आमकां आसात, आमकां सर्गीची वाट दाखोवंक. सांत भक्त आमकां आसात, ताचें भक्तीपण पवित्र सभेंत आदारून तांची देख आमी काण घेवन तांच्या मेटांनी आमी चला जाय म्हणून पवित्र सभा आमकां उलो दिता आसता. हे सकडी आमी मोतींत दवरया. खाली ताचे तो अजापां मात जोडूंक न्हय, पूण ताची ती देख आमच्या जिणेंत आमी वापरूंक प्रयत्न करचें, तेंय भोव चड गरजेचें. तें करूंक एक बरी क्रिस्तांव जिणे जियोंक, माया मोगाचें जिवन जोडूंक, देवाचो आनी पेल्याचो मोग आमच्या जिणेंत चड आनी चड आमी जियोवन बावडटाक साक्ष दिवची तसली बरी क्रिस्तांवां आमी जावया. सांदूद आमचे पतो पसत देवा कडेन विनंती करून दी. तुमच्यो गरजो सर्व ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाक आमी भेटोवया. तुमच्या पसत हांव मागता, तुमचे त्या सामान देवाक हांव भेटयता. तोच देव आमचो बाप सान जुदा बरी फात सोम्याचो शिस्तो तो सोम्या कडेन आमच्या पसत विनंती करून दी. हें मिसाचें बलिदान फावो त्या तरान भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून काळजांत तावन दूख धरून बोक्सांनी मागया. सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पसून बगेवन हांव पार मोडयेत सगळ्या देवदूतांक आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Service उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर प्रार्थुया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा धर्मदूत सांजूद तादेवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुका तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर आनी अशें आख्ख्या पृथ्वीचेर ताची तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. मन्यू पुस्तकांतलें वसाप. म्हज्या पुता म्हजी शिकोवन विसर नाका, म्हजे आदेश तुज्या मनान धर, कित्याक तुज्या जिविताचे दीस आनी वर्सां ते वाडयतले आनी तुका शांती दितले. मोग आनी विश्वासीपण तुका सांडिना जावं, ती तुज्या गळ्याक बांद, तुज्या काळजाचे फळयेचेर ती बरय. तेन्ना तुका देवा आनी मनशां मुखार कृपा आनी मान फावो जातली. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो. तुज्याच दोळ्यां मुखार तूं बुदवंत म्हूण लेखिनाका. सर्वेस्पराक भियोवन चल आनी वायटा तावन पयस सर. हे वरवीं तुजे कुडीक भलायकी आनी तुज्या हाडांक गटाय मेळटली. तुजे ग्रेस्तकायेन आनी सगळ्या तुज्या पिकाच्या प्रथम फळांनी सर्वेस्पराक मान दी. तेन्ना तुजीं कोठारां दानयेन भरतलीं आनी तुजीं पिंपां नव्या दाता सोऱ्यान ओमतातलीं. म्हज्या पुता, सर्वेस्पराचे शिक्षेचो तिरस्कार करिनाका. तो तुज्यो चुकी सारक्यो करतना ताचो विरोध करिनाका. जशें एक बापय आपल्या मोगाच्या पुताक शिक्षा लायता, तशें जाचो सर्वेस्पर मोग करता ताका तो शिक्षा लायता. देवाचें उतर हें. तुझे भक्त सर्वेश्वरा, तुझी राजवटकेची महिमा वाखंतले. तुझे भक्त सर्वेश्वरा, तुझी राजवटकेची महिमा वाखंतले. सर्वेश्वरा, तुवें रचलाय तें सगळें, तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिनवसतले, तुजे राजवटीची महिमा वाखंतले, तुजो प्रताप वर्णितले। तुजी भक्त सर्वेश्वरा, तुजी राजवटीची महिमा वाखंतले। सर्वेश्वराच्यो वाटो सगळ्यो नितीवंत, सर्व आपल्या करण्यांनी तो दयाळ। आपणाक उलो मारतेल्या सुमेस्तांक, भंय खऱ्या मनान उलो मारतेल्या सर्वेश्वर लागींच आसा। तुजी भक्त सर्वेश्वरा, तुजी राजवटीची महिमा वाखंतले। तुजी भक्त सर्वेश्वरा, तुजी राजवटीची महिमा वाखंतले। सांव पावलून एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. हेर जातींची तुमी ह्या फुडा परकी न्हय, परदेशी न्हय. आतां तुमी देवाचे परजे सोबे सहानागरी, देवाच्या घराण्याचे सांदे, दोन दुतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचे तुमकां बांदून हाडल्यान. जेजू क्रिस्त ह्या बांदपाचो मुल्या फातर, ताचेर उबारून सगळे बांदाप वाडत सोम्याक समर्पिल्ले पवित्र मंदीर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळ्ळेल्या तुमकां हेरां सांगाता पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचे मंदीर जायशी बांदून हाडल्यान. देवाचे उतार हे. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. मुझे बकरे मुझो ताळू आयकता, मुता सोबी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, लुका परमण जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या दिसांनी ते मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार चडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करचली. दीस उजवाडतस आपल्याचे सांगताणें सरशीं आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचोवन काडन तांकां धर्मदूत म्हूण नांव दिलें. ते 12 जाण हे: सिमांव जाका ताणें पेद्रू म्हूण नांव दिलें आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बर्थोलोमेव, मातेव आनी थॉमस, आल्फेवसो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटले तो सिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. उपरांत जेजू तांचे संगता दोंगर देंवोन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जमो ताचे बोवारी आसलो. तशेंच सगळ्या जुदया प्रांतांत, जेरुजलेम शहरांत आनी दर्या किनाऱ्याच्या तीर आनी सिदोन शहरांत एकठांय जालो एक व्हड लोकां जमोय थंय आसलो. ताजी शिकवण आयकूंक आनी आपआपले पिडे शिडेंतली गूण जावंक जाय म्हूण थंय ती आयलेली. देंवचाराचे उपाद्र भोगतालीं तीं थंय येवन बरीं जातालीं. जेजू थावन दैवीक शक्त भायर सरन समेस्तांक गूण करताली. देखून तो लोकां जमो ताका आपडूंक म्हूण ओरडातालो. देवाचें उतर हें. वांकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त मोगाच्या भावन आनी भयणींनो, सांत जुजाची फिरगज पक्षी कितें हांगाच्या सर्व फिरगज घरांक संतोष भरीत फेस्त हांव मागता. तशेंच ह्या पुनशेताक यात्रीक जावन हांगासर आयिल्ल्या समेस्तांक आमकां सांत जुदा मुखांतर देवाची विसणार आशिर्वादां मेळोवन दी वाळोवन दी म्हणून आमी आशेता. सांत जुद आपोस्तल जायते बरी आमी आयकलां कारण जावन हांगासर हर एका वर्सा फेस्ता संदर्भार सांत जुद आपोस्तला विशयांत आमकां कळीत करता. 12 जाण आपोस्तलां पैकी तो एकलो. हांवें म्हणचें हाका मौन आपोस्तल, मौन तो सायलंट अपोस्टल. ताच्या विशयांत ताणें उलयल्लें वा ताणें आयकल्लें ताणें केल्लें आमकां पवित्र पुस्तकान चडीत कांय मेळना. तरी पूण आमकां ताच्या पत्र आमकां कळटा तो कसलो की म्हणलें. देखून आज सांत जुजाची परब आचरण करता ताचे विशीं आमी थोडें समजून घेवया. एक गलिलिया, जुदेया, समारिया आनी मेसोपोटेमियांत जेजूची बरी खबर ताणें परगटली. सांत जुद तद्देव दगदनच्या वेळार बोवार्थांत थीर रावलो. तो खंयसर जेजूची बरी खबर परगट करतालो थंयसर बरी खबर विरोध करचे राय आसले आनी तांचे थावन लोकांक आनी ताका विशेश तरान दगदनी मेळ्ळी आनी तें सर्व फुड करून तो जियेलो. कश्टांत दगदनेंत बोवार्थ थीर रावल्ल्याक बरोसो सांडल्या संदर्भार आमी ताचो उडास काडता. बरोसो सांडल्ल्या तसल्या परिस्थितींत दगदनेंत लोक आसलो आनी त्या तसल्या कश्टांच्या परिस्थितींत लोकांक धैर्य दिवन भवार्थांत मुखार वचूंक ताणें साध्य केल्लें आनी तो धैर्यान ती परिस्थिती फुड करता. आनी देखून आज आमकां बरोसो सांडल्ल्यांक बरोसो जावन तो आसा. आमी ताच्या मुखार देवा लागीं मागल्यार आमच्या बरोसो सांडल्या संदर्भार सयत देव आमकां पावता म्हणली आमची पातयेनी. क्रिस्त शका 65 इसवेंत पर्शिया वा सिरियांत मारते तो मेलो. ताका एक बोडगो वा एक मोडू धरून पिंत्रायला. मोडू ताच्या हातांत वा एक बोडगो धरून ताका पिंत्रायला. कित्याक म्हळ्यार तांचें मारतेपण खंयच्या रितीचें जालें म्हणलें आमकां तो एक संकेत. ताची कूड अजून रोमांत सांत पेद्रो बाजिलिकाच्या धरणीपंदा फोंडांत दवरल्या. सांत जुजा तावन आज आमकां कितें संदेश? सांत जुजू आमकां म्हणटा भावार्थान देवा लागीं सरया, देवा लागीं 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 भावार्थान सरया आनी जेजूची बेसावां जोडया. भावार्थान आमी देवा लागीं गेल्या तर आमचे थंय अजापण जातात. आमकां अजाप जालें तर बेसांव मेळ्ळें, आमकां बरेपण जालें. देखून भावार्थान देवा सोशी या आनी आमकां खंडीत जावन जेजू मुखांतर गरज आसली बेसावां मेळटात. बरोसो सांडल्यांक बरोसो दिवचो सांत जुद देव आमच्या भावार्थी जिविताक प्रेरण. क्रिस्त शका 60 इसवेंत उदेंतीच्या भावार्थ्यांक सांत जुद पत्र बरयता आनी त्या पत्रांत तो म्हणटा बरोसो सांडलेल्यांक कठीण आनी कश्टाच्या परिस्थितींत देवाचेर बरवसून भावार्थ्यांनी धैर्यान मुखार सरा जाय. पडकिऱ्या शिकोणदारान थावन पयस रावा म्हण तो सत्राय सांगता. कठीण आनी कश्टांच्या वेळार तो म्हणटा दगदणच्या संदर्भार भरवसून पातयेनी दवरन भावार्थान आमी धैर्यान मुखार सरत जाय. कश्टांच्या संदर्भार सयत आमी पातयेनी सांडची न्हय, पातयेनी थीर दवरची, देवाचेर आमची पातयेनी दवरची आनी देवाचेर दवरली पातयेनी ती निर्फळ जायना म्हणल्यार त्या भरवशान मुखार सरचें आनी त्या दाळा आमकां देव राखता म्हणून ताच देव ताच्या लोकांक देवाच्या परजेक थंयसर कळीत करता. मोगाच्या भावनो आनी भयणो, आमकां आज हो सवलो भावार्थांत देवाक लागीं जावया. देव भावार्थान देवाक लागीं जालें तर आमकां बेसांव मेळटा. तर भावार्थ बेसावाक मूळ, आमकां बेसांव मेळा जाय तर भावार्थ बेसवाक मूळ. आमी पळयता जेजू जायतीं अजापां करता आनी हर एक ताणें केल्ल्या असर्यां आसा तें असर्यां करच्या पयलें कोणाक असर्यें जावंक असर्याची गरज आसा तसल्या व्यक्तीक भावार्थ आसा की म्हणलो तें सोदून काडटा आनी कोणाक भावार्थ आसा ताच्या जिणेंत अजाप जाता. आनी देखून जेजू म्हणटा सास्वत इतलो भावार्थ तुमचे तुमचे थंय आसल्यार या तूं तिच्या रुखार हुमटून वचोन दर्यांत पड म्हणून तुमी म्हणलें तर तें जाता. सासवाच्या कणांत इतलो म्हणटा आसतना इल्लोसो भावार्थी आमचे थंय आसा तर आमी सांगिल्लें कितें आसा तें जाता. देखून आमकां सवाल जेजून विचारचें भावार्थ आमचे थंय आसा थंय आसा गी? आमी भावार्थी म्हणून म्हणटा तरी आमी निजाची भावार्थांत आसा गे, पातयेता गे? जेजू म्हणटात इल्लोसो सासवाच्या कणांत इतलो भावार्थ तुमचे थंय आसा तर व्हड व्हड अजापां तुमी करूंक शकतात म्हण तो म्हणटा. आनी आमी पळयता रक्त स्रावाची स्त्री ती फाटल्यान येता आनी जेजूचेर भावार्थ तिका विशेश पातयेनी ताच्या ताच्या वस्त्राक हांवें आपडल्यार पुरो म्हाका बरें जाता म्हणली पातयेन तिची भावार्थीचो आनी ती गूण जाता. आनी त्या उपरांत जेजू तिका म्हणटा धुवे धैर्य घे, तुज्या भावार्थान तुका गूण केली. हांवें गूण केल्लें न्हय, तुज्या भावार्थान तुका गूण केली. देखून तुवें भावार्थ दाखयल्ले वरवीं अजाप जालें, तूं भावार्थान मुखार सरले वरवीं अजाप जालें म्हूण जेजू म्हणटा. आमी पळयता कुड्डो बार्तिमेव तो म्हणटा जेजू सगळ्यां म्हजी बिरमत पाव. कुड्डो ताजी बिरमत पावची म्हळ्यार दिश्ट दिवची, येदोळ पर्यंत खंयच्या डाक्टरांनी दिश्ट दिली ना, पूण हो कुड्डो ह्या जेजूचेर पातयेन दवरता आनी म्हणटा म्हजी बिरमत पाव, तूं बिरमत पावशी तर म्हाका बरो करूंक तूं शकताय. पळया भावार्थ विशेश भावार्थान तो जेजू लागीं विचारता म्हजी बिरमत पाव. देखून आज भावार्थ पळोवन अजाप करता, जेजू अजाप करता. आमच्या जिणेंत देव अजापान जावंक साध्य आसात, पूण आमच्या भावार्थाचेर फंदो आमचो भावार्थ गरज आसा तर थंयसर अजाप जाता. आतां भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार कितें गी म्हणून देवाच्या अगणीत शक्तीचेर शर्ता बीन आमी शरणागत जावचें. देवाची अगणीत सकत, देवाची सकत मीत नातल्ली विशेष सकत आनी त्या शक्तीचेर कांयच शर्त नासतना आमी शरणागत जाता तर आमी ताचेर होंदोवन जिवंक शकता तर तो भावार्थ. पळया तारू दर्याच्या मोदगात आसा, तारू दर्याच्या मोदगात आसतना वारें वादळ प्रारंभ जाता, तारू वयर पोंदा जाता, बुडोवंक जाता, उदक वयर उसळटा, तारवान उदक भरता, लोक भियोवन कंगाल जावन थोडे बोब मारतात, थोडे मागणें करतात, देवाक उलो मारतात आनी अशें पुरो गडबडी जाता आसतना एक धाकटुलो भुरगो 10 वर्सांचो तो शांत आसलो, कांयच गडबडी नासतना आसलो. ताच्या लागीं उरल्ली विचारा कित्याक आमी सगळ्यां भियान कंगाल जावन आसा, बोब मारता, देवा लागीं मागता, तूं कित्याक शांत आसाय? भुरगो म्हणटा भेना म्हाका, कित्याक म्हळ्यार हें थारो मुखार वचतो तो तांडेली आसा तो म्हजो डॅडी, म्हजो डॅडी हें तारो व्हरता जाल्यार म्हाका आपाय जायना, तो म्हाका राखता. भावार्थ म्हळ्यार हें मोगाच्या भावनान भयणो, आमी निजाकी आमचो डॅडी देव आमची जिणी ह्या तारवा बरी तो व्हरता तर तो आमच्या जिणेचो तांडेली तर तांच्या सवे आमची जिणी सोबीत शाबीत उरता. देखून तसले भावार्थ आमचो गरज देवाची सकत विशेष ताच्या शक्ती वरवीं सर्व साध्य आनी देवाच्या शक्ती वरवीं सर्व साध्य जावन आसतना आमी दुसऱ्या खंयच्याकी बागवोनची गरज ना, दुसऱ्या खंयच्याकी भियोवची गरज ना. देवाचेर आमची पातयेनी आमी खंडीत दवरली तर आमकां सर्व मेळटा म्हूण आमी चिंता तर भोगता तर ते दळा आमचे थंय भावार्थ आसा. देव सर्वशक्तिवंत म्हूण वळखुचें ताजे शक्ती मुखार आमी कांयच न्हय. आमी ल्हान भुरगीं, तो व्हड, आमी ल्हान भुरग्यां बरी, भुरग्यांक कांयच करूंक जायना, आवय बापायचेर होंदोन आसात आनी तशें आमी देवाचेर संपूर्ण होंदोन आसचें. आमचे वरवीं कितेंय करूंक साध्य ना, देवाक सर्व साध्य देखून ताचेर होंदोन जियेत आसतना म्हाका सकडी मेळटा देखून ताचे सवे मात्र हांव आसा म्हणचें तसली जिणी जावन आसा भावार्थीची जिणी. आनी त्या वेळार देवाचें बेसांव आमकां मेळटा आनी देवाचें बेसांव आमकां बळ दिता, आमकां धैर्यान भरता, आमच्या दुस्मनांक सयत सलवंची तसली सकत देवाक आसा देखून आमी कांय भियोवचें नाका. देखून भावार्थान देवा लागीं सरया, भावार्थान देवा लागीं सरया, जेजूची बेसाबान जोडया. सांत जूद ताच्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 2 म्हणटा, दया समाधान आनी मोग धराणमपान तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें देवाची दया समाधान आनी मोग धाराळमपान आसूं. तिनूच संगत तो सांगता, दया देवाची बेरबत, देवाची काकूद तुमचेर आसूं. देव सदांच तुमकां काकूदार जावं दी. देव सदांच तुमकां काकूदार जाता आसतना तुमच्या कश्टा आकांतान तो तुमकां सोडून घालिना. देव दयाळ जावन तुमचे सवें आसूं दी. दुसरें, देवाच्या दये वरवीं तुमचे थंय शांती समाधान आसूं दी. तुमकां तुमचे भितर घुसपट नाका, तुमकां तुमचे भितर विराराय नाका, तुमी नाशाच्या वाटेर आसात म्हणून भेळ नाका, कित्याक देव तुमचे सवें आसा, तुमकां ती समाधान दिता. कित्याक म्हळ्यार ताचेर पातयेत आसतना आमकां खंयचोय आपाय येवंक साध्य ना म्हणलो तसलो मनोभाव आमचो आसतना आमकां बेजारायना, विरारायना, आमी शांती समाधानान आसूंक साध्य. तशेंच मोग दराळ मपान तुमचे थंय आसूं, मोग तुमचे थंय आसूं म्हणटा आसतना देवाचो मोग तुमचे थंय आसूं, देवाचो मोग तुमचे आसूं आसा म्हणटा आसतना त्या मोगाक गड ना. आनी देव देव आपणाच्या मोगा वरवीं आमकां आपणाची करता. तो आमकां आपणाची करता आसतना ताची स्वंत भुरगीं आमी जाता आसतना आमकां खंडीत तो जगासान दिता तसलो मोग देवाचो. देखून तें कंदार म्हाका बारीक खुशी जावचें. हो संवसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, हर मनीस तुका करितना तरी अनत न्हय म्हाका. सांडीत घेये कावय नेण्ट्या बाळाक आपल्या, आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना, हांव सांडी सोना. हो संवसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, हर मनीस तुका करितना तरी तूं न्हय म्हाका. हो सगळो संवसार तुका सांडीत तरी कोणूच तुका लेखाक धरिना तरी हांव सांडचो ना तुका, अनाथ हांव तुका करिना, संवसार तुका अनाथ करूंक पुरो. पळया आवय आपणाच्या भुरग्याक सांडीत घे, आपणाच्या स्वंत भुरग्याक आवय सांडीत घे, सांडिना. आनी एखाद्या वेळा ती आवय सांडीत जाल्यार हांव तुका सांडचो ना म्हणटा देव. देव आमकां आपणाच्या मोगान आपणाची करून घेता. देवाशी आमी जाल्ल्या वेळार देवाचो मोग अपरिमीत आनी त्या मोगान तो आमकां स्विकार केल्ल्या उपरांत दाराळ मापान आमचे थंय मोग वता, आमकां बरें आनी बरें मात्र दिता. देखून त्या मोगाळ देवा सवें आमी आसूंक शांती आसा. देखून सांत जूद मागता दया समाधान आनी मोग दाराळ मापान तुमचे सवें आसूं. देवाचो मोग आवयच्या मोगा प्रास व्हरतो, तिरस्कार करून गेल्ल्या पुताक सयत पाटीं घेवचो मोग तो वेचीक बापाय बरी पूत आपणाक दुस्मान जावन सांदून नाका म्हूण तिरस्कार करून गेल्ल्याक ताका परतून फाटीं येत आसतना मोगान स्विकार करून पुता बरी परतून घेवचो तसलो मोग देवाचो. नासाच्या वारेर आसच्या मनशा कुळाक आपल्या जिवाचो सॅक्रिफीस भेटोवचो भेटोवन करचो मोग तो. असल्या मोगाचेर पातयेनी भरवसो भावार्थ केदेंच निर्फळ न्हय. देवाचो मोग अपरिमीत आसतना ताजेर आमी बरवसचें, पातयेवचें, भावार्थ दवरचें, खेदींच निर्फळ जायना, आमी सलवाना. देखून देवाचेर आमचो भावार्थ आमी विशेश तरान दवरया. तर आज मोगाच्या भावनाय भयणो दया, समाधान आनी मोग दराणमपान दिवच्या देवा थंय भावार्थ घट करया. ताज्या शिवाय दुसरें कितेंच आमकां नाका. ह्या पुनशताक येवन भावार्थान मागल्यार अजाप आमच्या जिणेंत खंडीत घडटा. देखून आमचो भावार्थ घट कर म्हूण त्याच समया लागीं मागया. आमच्या जिणेंत जायत्या संदर्भांनी ताच्या अजापांक गरज आसात. ल्हान व्हड अजापां आमच्या जिणेंत निरंतर जावच्याक आमचो भावार्थ थीर कर, अखंड कर म्हणून ह्या पवित्र बलिदान वेळार मागया. आमेन. उबी रावा. भावार्था विशयांत आमी आयकलें. आमचो भावार्थ थीर जावं दी म्हणून देवा कडेन प्रत्येक तरान आमी लालण मागता आसतना आतां आमचो भावार्थ उच्चारून सदमंता म्हणया. सदमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, जो पवित्र आत्म्या गर्भी संबलो, अंकार मोरयेत हांव जल्मलो, पांच ताका ताणें कस सोंसलें, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी खेपलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्याक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, संस्काराचें जिवीत. आमी भावानो भयणीनो ह्या पूर्ण शेताक आमी आयल्या पूण त्या बरवशान देवा कडेन मागोवंक सांजुदा मरिफात आमकां जाय आशिल्ले उपकार जोडूंक. तर आमची मागणी देवाक आमच्या बापाक आतां आमी भेटोवया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या सन्मानयारांक तुज्या सुबाम देण्यांनी भर. तांच्या मिसा वावरान, कश्ट आकांतान तांकां धैर्य आनी बळ लाभय आनी जिवंत क्रिस्ताचे बळवंत साक्षी तांकां कर म्हूण मागता. जवाब, बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या स राजकीय मुखेल्यांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भर. तांणी सतान, नितीन आनी प्रामाणीकपणे समाजाच्या आनी स्वजाती खातीरच्या लोकां खातीर निस्वार्थपणे सेवा करूंक तांकां तुज्या प्रेरणान बरो म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. मोगाळा बापा, सांजुदाच्या विनवण्यान ह्या पुणशेतार जायती अजप्पा केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दितना आनीकय जायत्या भुक्तिकांक गरजांक पाव. तांच्या कुटुंबा जिविताच्या कश्ट आकांतान तांकां धैर्य आनी घटाय दी. बवरतान कश्टां मदें धैर्यान फुडें सरूंक जाय आसची कृपे देणी फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. सिरगींच्या बापा, सांजुदाच्या मजतीन ह्या कुंठळार जायती प्रगतीचीं कामां तुवें जारी जायशीं केल्याय, देखून आमी तुका अर्गां दिता. आमची मुखलीं कामां आनी योजना सफळ कर आनी सर्व दानीचे तुजी विंचणार आशिर्वादां घाल म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा, आमकां सर्वांक एका काळजाची आनी एका मनाची कर. आमच्या मायामोगाच्या एकवटीत कुटुंबाच्या तशेंच समुदायाच्या जिणेद्वारी जिवंत जिजूक साक्ष दिवंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या आत्मीक गरजां खातीर निस्वार्थी सेवा दिवच्या फिरगस विगारांक, फिरगस वस्ते यासकाक, धर्मीक भयणीक आनी लायक मुखेल्यांक तुजो सांगात दी. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. येवंकरिस्तांतलो जेजू सुवार्ता परगट करच्या वावरान सदांच तांकां धैर्य आनी बळ भलायकी फावो करून दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. विविध पिढे वरवीं संकश्टाक वळख जाल्ल्या भुरग्यांचेर, तांच्या इस्कोलाचेर, शिक्षकांचेर, युवजणाचेर, तांच्या वावराचेर, वहिवाट चलयतल्यांचेर, कामां होगडेल्ल्यांचेर, परगांवांत आसलेल्यांचेर, विविध रितींनी कश्टांतल्यांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. सांजोत्ता देवा मुखान भरोशान तांणी तांच्या अडचण्यांत जैत व्हरूंक, आमची कुटुंबां भाग्यवंत करच्या दिशेन वावरूंक आमा समेस्तांक तुज्या बळान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमची तेसावां काळजांत तावनूच देवाक समर्पिया. सांजुदाच्या मजतीन जायतीं अजापां आमकां जाल्यांत. सुरेशपरा देवा, ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आमकां हो पात्रोण दिल्ल्या पासत आमी संतोश पावता. ताच्या मजतीन आमी आशोवचें सर्व आमकां तूं फावो कर. प्रत्येक थरान आमचो भावार्थ तीर सांबाळूंक आनी भावार्था खातीर त्याग साक्रिफायसीत करूंक सांजुदाची ती देख आमकां प्रेरण जावं. हांगासर हजर आसच्या सर्व तुज्या भुरग्यांक बेसांवांनी भर, तांच्यो गरजो तूं हाळू कर आनी आमी तुज्या मोगान आनी पेल्याच्या सेवेंत जियोवंक आमकां गरज आसची कृपा आनी आदार दी. परगांवांत आशिल्ल्या आनी देवादीन जाल्ल्या आमच्या मोगाच्यांक पिरगेजगारांक सासान विशोव दी आनी सर्व आमच्या मोगाच्यांक तुज्या मोगांत आनी एकवटान सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. भेटता, पवित्र कर मुनास करता. म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. सर्वेस्परा भाग्यवंत धर्मदूता सांजुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताचे सोडवणे सोडवण परगटूंक संतोसान आपलो जीव करचिलो आनी रगत वारयलें. तीच सोडवण आपणावंक आपणाच्या काळार मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. ह्या आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी, क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींचे शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या तुवें ती धर्मदूतांच्या बुन्यादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गेच्या दरबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. Ubi, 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 ubi darbara su servis por tu, sırgani susar pulai tuja, ui baba, unsagi tukace, unsagi tukace, servis porace navi. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वांकडटा, कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयता आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्या देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. त्याच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबा गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, आमचे सडवणे पासून तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसलाय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमकां जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं अशें देवाच्या माये भोव भगेवंत ओंकार मुरयेच्या, भगेवंत जुजेच्या, तुज्या भगेवंत धर्मदूतांच्या, भगेवंत जुत्तात देवाच्या आनी वैभवी रक्त सक्षेंच्या आनी सुमेस्त भक्ता संगता तुवें विसून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळोवं. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेन बापाच्या, पेटा पावल आमच्या गवळी बापाच्या आनी लुईस पावल आमच्या गवळ्या सांगाता पयस सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनेऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाट सुरू तुजे पयस सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी आयकून घे. कनपणा बापा, संवसारांत शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणी आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्ता मायपासान तुज्या राजान घे, थंय आमी तुजी महिमा बगोन ससनाक ददोश जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताच्या उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा आमी मनान दवरन ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकुल्ल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवं दिनाका, पूण वायटल्यान आमकां निवार. सुरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदूतांक म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया. पळया, हो जेजू देवाची शेळी ही संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या ताच्या जेवणाक आमकां आपयलां, आमी खंडीत सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मगर भाव भयणींनो, आतां क्रिस्त प्रसादाचो वेळ. सुमेचें मांस उंड्या रोपी आमी सेवंक वेता आनी सुमेचें मांस उंड्या रोपी सेवताना आमी भक्त सांबाळूंक भक्तीन तो स्विकार करूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. 13 कडेन कुमगार वांट्टा, 5 कडेन मटवांत, 8 कडेन इगर्जेंत, 13 कडेन कुमगार आमी वांट्टा. स्वयंसेवक ह्या जागांक आपूण व्हरतात थंयसर तुमी कुमगार सेवचो. मोगाच्या भाव भयणींनो, ह्या पुणतडार कुमगार तुमी फकत जिबेर सेवचो. जिबेर हातार न्ही, उडास दवरा, जिबेर तुमी कुमगार सेवचो. ह्या जागा लागीं विनंती, कुमगार जिबेर दिवच्याक. ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಸಮಯ. ಪರಮಪ್ರಸಾದವು ಅತಿ ಪವಿತ್ರವಾದ ಸಂಸ್ಕಾರ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಸೀಮಿತವಾದುದು. ಇತರರು ದಯವಿಟ್ಟು ಇದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಾರದಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಕುಳಿತಲ್ಲೇ ಕುಳಿತು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವುದು. ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ಸದಾ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುತ್ತೇವೆ. काळजांत आयल्या सोमया जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजांत आयला सांजूता ते बरें जायते बरेंपण सोमण्यान आमच्या जिवितांत केलां. हे बरेंपण सुगडास करून ताका अर्गां दिवया आनी बरयल्ल्या काळजांनी अर्गांचें गीत गावन ताका आमी दिन वाचुया. दोळे धांपून हे गिता द्वारी सर्गींच्या बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया, आराधन करया. Jesu tu ai lai, उबी रावा. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, बागेवन जुता देवाच्या जैतेवन मरणा पसत ह्या नोवेनाच्या आनी परबेच्या दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला. तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवंत कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर आनी ताचे भाशेन मोरा पर्यंत तुज्या मोगान आनी सेवेंत आमकां थीर कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळी इकडे बरोबर मग चार बाबानो भयणीनो, सांजुदाच्या भक्तिकांनो तुमकां समेस्तां फिरगज घरांक, सांजुदाच्या भक्तिकांक, सैऱ्यांक, इश्टांक, मित्रांक, लनांक, युवसनांक, वडांक, गांवांत तशें परगांवांत आसलेल्या तशेंच माध्यम मुखांतर हो संभ्रम चलयतल्या आनी संभ्रमाच्या मिसांत वांटेली जाल्ल्या समेस्तांक जमलेल्या गोवडी बापांच्या, याजकांच्या आनी धार्मिकांच्या नांवान बागी संतोष भरीत फेस्ताचे उल्हास पटयता आनी तुमकां सर्वांक बरें फेस्त मागता आनी म्हणटा wish you very happy feast to you all. म्हटल्यान आनी म्हटल्यान गुड. सांजुता देव तुमकां सोम्याची बेसांव मागून धाडून दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर निरंतरी आसा. हेच्या ह्या बाजी फेस्ताचे संभ्रमी मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागयल्ल्या आनी सुमेस भक्तिकांक आशिर्वादीत केल्ल्या आमच्या मोगाळ निवृत्त गवळी बापांचो उपकार बावुडता. तांकां विसरलेल्या वेळार संतोशान ते हांगासर येवच्याक मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक उपल्यात आनी अपुरबायाचें मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागलां. गवळी बापानो, तुमकां देव बरें करूं. सांजुता देव तुमचें निवृत्त जीवन भलायकेचें, समाधानाचें, संतोशाचें जावं दी म्हूण आमी मागता. परत तुमकां देव बरें करूं. ताळयो दिया. हे संभ्रम मिसाचे सहबळ करून आतां बरीत सांजुदाच्या जिणी संबंदी बाबत्तान देवा लागीं सरया सोम्याचीं बेसांवां कशीं जोडयेत म्हणल्या विशीं देवाचें उतर आमकां दिल्ल्या आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या मनादी बापोस तीन लोबो विगार किन्नगोडी फिरगजेचे तुमचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमच्या किन्नगोडी फिरगजेंतल्या मिसां वावरांत आमी मागता. फादर तुमकां thank you. सहबटवणी केल्ल्या आमच्या किन्नगोडी वारड्याचे विगार वारबू मनादीक उज्वळ मंदेरो बाबांचो तशेंच वारड्याच्या सुमेस्त याजकांचो, सैऱ्या याजकांचो तशेंच आदल्या विगारांचो तशेंच फिरगजकर याजकांचो आनी सुमेस्त याजकांचो तशेंच धर्म भयणींचो काळजान तावन उपकार बावडटा. देवाची आशिर्वादां तांचेर मागता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणी वांटली जावं देवाची बेसांवां जोडून घेतिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक अभिनंदन पडयता. माध्यम मुखांत ह्या संभ्रमान वांटेली जाल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. फेस्ता तयार जावन आसा केल्ल्या 9 दिसांच्या नोवेनाची मिसाची बलिदानां पेटयलेल्या आनी समेस्त भक्तिकां खातीर मागिल्ल्या सर्व याजकांचो मनादी बाब रोशन क्रास्ता, बाब सुनील डिसोजा, बाब मायकल मस्करेनस, बाब मॅक्सिम पिंटो एसवीडी, बाब अब्राम डिसोजा एसवीडी कुंपरीच्या इतर दिसा, बाब सिरील लोबो उडपी, मनादी बाब मॅक्सिम नोरन्ना सामूहिक काजर काजराच्या दिसा विगार जनरल आमच्या दिसीचे तशेंच मनादी बाब रोहित डिकोस्ता आनी कालच्या दिसा बेसपाटी दिसा मनादी बाब अरुण लोबो हांचो काळजान तावन उपकार बावडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांच्या मिसांवाचेर मागता. वार्षिक फेस्ताक तयार जावन 2 दिसांचे रेतीर ऑक्टोबरच्या 6 आनी 7 तारखेर तशेंच 8 तारखेर जागरणाची रात हांगासर चलून व्हेल्ली. हजारो भक्तिकांनी ह्या रेतीरेन वांटली जावन जागरणाच्या रातीन जागी रावन मागणी करून आत्मीक बरेपण जोडलां. रेतीर सोडून व्हेल्ल्या मनादी बाब नोएल मस्करीनस, मनादी बाब अब्राम एसवेडी, मनादी बाप अल्बन सुजू कारकळत्तूर तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मसीद तिरपंगड बांद्रा मुंबय तांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. सहकार दिल्ल्या सुमेश फिरगजकरांक देव बरें करूं. वार्षिक फेस्ता संदर्भात ऑक्टोबराच्या 16 तारखेर एजे आस्पत्रेच्या सहकारान रक्तदान शिबीर आसा केल्लें. हाका सुमार 86 युनिट्स रगत जमा जाला. आनी जायत्या लोकांनी जात मत लकी नासतना हांगासर येवन सहकार दिला. तशेंच त्या दिसा आसा केल्ल्या भलायकी तपासणी शिबिरांत वांटिल्ली जावन जायतो फायदो तांणी जोडला. हाचें मुखेलपण घेतिल्ल्या ICOM सांजुद असोसिएशन कथोलीक सभा आनी सर्व आयोगाच्या संयोजकांचो संचालकांचो उपकार बावडटा. वार्षिक परबेक तयार जावन ऑक्टोबराच्या 2 तारखे परिसर नितळेचो वावर आसा केल्लो. ह्या वावरान सांगात दिल्ल्या तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. फेस्ताच्या संभ्रम मिसांग मुद्दम रावल्या समेस्तांचो तशेंच विविध रितींनी आदार दिल्ल्या समेस्त भक्तिकांचो आनी फिरगजकारांचो उपकार बावडटा. सामूहिक कचार प्रायोजक रावल्ल्यांचो फुली फुलांची पकडी दिवन आदार दिल्ल्या समेस्त दानींचो काळजांतल्यान उपकार बावडटा. ह्या संदर्भार फेस्ताक पिरजेन रावल्ल्या समेस्त पिरजेंदरांचो विविध रितींनी दान दिल्ल्या समेस्त दानींचो भक्तिकांचो फिरगजकारांचो उपकार बावडटा. देवाची आशिर्वादां मागता. दान दिल्ल्यांची फिरजीन तेंची नांवां उपरांत सांगतलो. कोरोना उपरांतल्या 2 वर्सां उपरांत दबाज्या रितींनी परब आमी संभ्रमता. हो संभ्रम वरत्या मापान आसा करूंक जायतो वावर आमच्या फिरगजकारांनी काडला. प्रतिरितीन फिरगज गोडी परिशद उपाध्यक्ष जॅक्सन सल्डाना फाटल्या 6 वर्सां जावन हांगासर निरंतर सेवा दिते आसा आनी म्हज्या काळार लगभग सुमार 4.5 वर्सां ताणें म्हाका सांगात दिला, पाठिंबो दिला. हें फेस्त ताच्या अवधेचें उपाध्यक्षपणाच्या अवधेचें निमाणें फेस्त भोवगद्दड्यान आज आसा करूंक वरती वावंक ताणें काडल्या. तसो काळजांतल्यान उपकार बावडटा. देवाची आशिर्वादां ताचेर मागता. तशेंच फाटल्या 3 वर्सांची भोव उरती सेवा दिवन ह्या संभ्रमाचे यशस्वी वावुरलेल्या फिरगज गोडी परिशद कार्यदर्शी शैला डिसोजा तिचोय काळजांतल्यान उपकार बावडटा. तशेंच फाटल्या 3 वर्सांनी भोव सहकार दिल्ल्या फिरगज गोडी परिशद सदस्यांचो, फिरगज आर्थीक समितीच्या सदस्यांचो, गुरकारांचो, प्रतिनिधींचो तशेंच सर्व आयोगांचो काळजांतल्यान उपकार बावडटा. तुमकां देव बरें करूं. आमच्या फिरगजेंतले 19 आयोग सक्रीय रितीन फिरगजेच्या सर्व तोमुख अभिवृद्धी खातीर निरंतर वावर करून आसात. ह्या समेस्त आयोगाच्या संचालकांचो संयोजक चेतन रोड्रिगेस हांचो उपकार बावडटा. तशेंच आमच्या फिरगजेंतले संघ संस्थे फिरगजेच्या आनी गुणशेताच्या बरेपणा खातीर जायतो वावर करून आसात. कथोलीक सभा, तिसरी वर्ग सांविशेन बॉल सभा, ICOM YCS सांजूद असोसिएशन, अल्तार भुरगे मरिया सोसायटी हांचे अध्यक्ष कार्यदर्शी उदयतरांचो आनी समेस्तांचो उपकार बावडटा. फाटल्या दिसांनी फेस्ताच्या आमच्या फेस्ताच्या तयारेचे बाबतींत जायतो वावर तांणी केला. निरंतर ते वावुरल्यात. हे समेस्तांचो प्रतिनिधीन आयसीओएम अध्यक्ष नेरी कुटिनो, सांजूद असोसिएशन अध्यक्ष तशेंच आयोगाचे संचालक चेतन संयोजक चेतन रोड्रिगेस तांकां सांगात दिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं. फेस्ताच्या सर संदर्भांनी संभ्रमांनी देवसुतेक मधुर ताळ्यांनी गायन करून फेस्ताच्या मिसाची सोबाई सडयलेल्या आमच्या गायन मंडळीच्या सदस्यांचो ताचें मुखेलपण घेतिल्ल्या अरुण डिसोजाचो आनी फेस्ता खातीरच म्हणून 2 कांतारां रचून ती बरें करून ताका ताळी दिवन आयच्या दिसा गायल्यान आनी भोव अपुरबायन ती गायल्यांत आनी भोव अपुरबायन ती आसात. ताका ह्या संदर्भार हांव अभिनंदन पडयता. एक 30 सेकंड भर ती कांतारां आतां गायतात, हे हांगासर प्ले करतात. फकत 3 सेकंड 30 सेकंड भर तुमी आयकुचें. रेडी मागीर करता ते. Thank you. ताका अभिनंदन पडून दोन ताळयो पेटी आमी गोवा परब्याचीं गितां तुमगे दाळे आयकूं येत, तुमकां ती फोव जातली. तशेंच गोबरींग कंतरां गावन आयच्या दिसाचो संभ्रम सोडयलेल्या सर्व गायन मंडळीच्या सन्यासो वजंत्र खेळूंक सांगात दिल्ल्या प्रज्वल ड्रेसाचो वर्सभर आमकां वजंत्र खेळूंक कुमक करतात प्रिन्स्टन लोबो आनी सुशांत मोरास हांचो सर्व गायन मंडळीच्या सन्यासो आनी सर्व मुखेल्यांचो हांव उपकार बावडटा. तुमकां देव बरें करूं. फेस्ताच्या संभ्रमाची देवस्तुती चलोवन वेल्या सुमेश फिरगस घरांचो उपकार बावडटा. वेळार अभ्यासाक येवन देवस्तुतेंत क्रियात्मक रितीन वांटो घेतलेल्यांचो प्रतिरितीन हाचें मुखेलपण घेतिल्ल्या देवस्तुती आयोगाची संयोजकी मेघना डिसोजा हांचो उपकार बावडटा. देव बरें करूं. पुरशावाची वाट सजयलेल्या आयसीएम तशेंच सांजू असोसिएशनाच्या सन्यांचो सामूक काजाराच्या दिसा जेवणाची तशेंच बेसपाच्या दिसाची जेवणाची मांडावळ केल्ल्या वॉल्टर डिसोजा आनी जॉयल डिसोजाचो तशेंच रांदूंक आमकां कुमक केल्ल्या मोहन आनी पंगडाचो तशेंच सुब्रमण्या भट्ट आनी पंगडाचो तांकां सांगात दिल्ल्या तशेंच वाडूंक कुमक केल्ल्या सुमेश फिरगस घरांचो उपकार बावडटा. वेदी अल्तार चेरेल इमाजी पुनशेत फुलांनी आनी रंगीत रितीन सोबयलेल्या अरुण डिसोजा पवित्र कळसा वडो आनी ताच्या संगात्याचो कळसाचो उपकार बावडटा. आनी मिसाचे अल्तार फुलांनी सजोवन सर्व रितीची मांडावळ केल्ल्या आमच्या गोविंदाच्या धर्म भयणींचो superior sister Margaret, sister Jeshma आनी समेस्त धर्म भयणींचो उपकार बावडटा. Thank you sisters. कुंबरेच्या इतर सक्रमेंताच्या वाहन दान जावन दिल्ल्या आनी तें सजोवणी करून कुमक केल्ल्या सिल्वन सिक्वेर आनी त्या दरवाडो असो उपकार बावडटा. तशेंच इगर्जेक रस्त्या भोंवतणी परिसरांत लायटीक बोवा पुरबायन करून सावंड सजावसून दिल्ल्या इवन सावंड्स आनी लायटी पक्षीकेरे असो मालक इवन डिसोजा नित्या दरवडो तांणी ताका संगत दिल्ल्या जॅक्सन सल्डन आनी सुमेश संगत्याचो उपकार बावडटा. सामूहिक काजार दिसा तशेंच फेस्ताचे इतर कार्यांनी एम सी करून आदार दिल्ल्या तशेंच आदार सिल्ल्या सुदार सिल्ल्या सुमेश स्वाम सेवकाचो रॉबर्ट डिसोजाचो काळजांतल्यान उपकार बावडटा. ह्या फेस्ताच्या नोवेनाची मिसां तशेंच सगळीं कार्य फेस्ताचें मीस लायव्ह प्रसार करून आदार दिल्ल्या डिवायन वर्ड टीव्ही तसो मालक स्टीफन आनी फ्लोरा मेंडीस तशेंच जेस्विनाचो उपकार बावडटा. दिव्यवाणी युट्यूब चॅनल हांगासर जावची हर एक कार्य वर्सभर प्रसार करता तसो मालक विनोद गंगुल्ली, अविनाश, अनुपम आनी समेस्त कुटुंबादारांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमकां गरज पडटना तशेंच फेस्ता संदर्भार फोटो व्हिडिओ काडून आदार दितात कोनिका स्टुडिओ पक्षीकेरे श्री रघुराम भट्ट तशेंच दीपकाचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच वर्सभर आमकां बऱ्या बऱ्या कार्यांक हांगासर तसव्यो काडून सोशल मिडियांत अपलोड करता सर्वेन डिसोजा वेलंकांनी वाडो तुकाय देव बरें करूं. वर्सभर मंगळाराचें संगीत दिवन तशेंच नव्यानाच्या मिसांक रितीरेक जागरणाचे राती संगीत दिवन आमकां कुमक करतात Maxim Morals divine call centre Mulki तशेंच विलियम डिसोजा बेळा हांचो कळसांचो उपकार बावडटा. देवाच्या आशिर्वादान तांचेर मागता. आमच्या याजकाच्या घरां निरंतर सेवा दितात आनी आमकां मंगळाराचें सनवाराचें आनी हर एका दिसा आमची बऱ्यान जतन घेतात लुसीबाई, जॉयसन, इंद्राजीत, प्रमोद आनी जिल्लीबायचो उपकार बावडटा. आमच्या ऑफिसां निरंतर सेवा दिता विलमाल मेडा मंगळाराचे कुमक करता सोशिया पिंटो आनी आमच्या स्टॉलांत सेवा दिता शैला डिसोजा, प्रिसी पिंटो आनी हर एका मंगळारा नोवेनाच्या वेळी आमकां कुमक करतात सिंथिया सल्डाना आनी जॉन फेर्नांडीस. तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या इस्कोलांत वावर करची समेत शिक्षकां आनी शिक्षक सिबंदी वर्ग असो प्रतिरितीन H M S sister Esther Prema हर एका संगतीन वरती जबाबदारी घेवन इस्कोलाच्या बऱ्या खातीर वावुरून आसात. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमची इस्कोल प्रस्तुत णवी क्लास आसा, येवच्या वर्सा धावी क्लास पर्यंत पावता. सुमार जायतीं भुरगीं लगभग 700 to 800 म्हणसर भुरगीं आमच्या इस्कोलांत शिकते आसात. गोवा पुरबायाच्या अभिवृद्धीक पावून आसा. सहकार दिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं. प्रतिरितीन सगळे इस्कोलाच्या स्टाफाक आनी एच एमाक तशेंच समेस्तांक देव बरें करूं. फेस्ताच्या दिसांनी मिसां ते सवान घेवन घेवंक स्टॉलांत आनी इतर संगतींनी तुमकां निरंतर आदार दितात त्या सर्व शिक्षकांचो तशेंच धर्म भयणीचो उपकार बावडटा. आयतारचें क्रिस्ती शिक्षण शिकयतल्या समेत शिक्षकींचो उपकार बावडटा. सगळी मंडळ घालची आयोगाची संयोजकी संचालकी सिस्टर जेस्माचो उपकार बावडटा. हर एका मंगळारा नोवेनाच्या दिसांनी हांगासर जेवणाची मंडळ आसा. हें जेवण वरत्या मोगान वाड्याघरां मोगान तयार करतात आमची सर्व वाड्याघरां समेस्त वाड्याघरांचो गुरकारांचो प्रतिनिधींचो आनी सुमेश वाड्याकारांचो उपकार बाबडटा. वर्सभर आमच्या फिरगजेक वर्सभर आमकां गरजेक पावतात, वर्सभर आमकां गरजेक पावतात. फोन केल्ल्या वेळार हांगासर येवन आमकां आदार दितात. ॲस्टर इलेक्ट्रिकल्स असो मालक अरुण डिसोजा आनी ताचे सांगाती, carpenter Ganapati Acharya, welder Clifford D'Souza Balkunje, fabricator Roshan D'Souza Balkunje, तशेंच सागरिका एंटरप्रायझस पक्षगिरे असो मालक धनंजय शेट्टीकार, तशेंच सांगाती, तशेंच Bhandari enterprises Sunil Bhandari, L&T Kinnegoli, तशेंच वेजिटेबल लिनाबाई किन्नेगोळी हांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाचे आशिर्वादां तांचेर मागता. वर्सभर आमकां माडामाडयेच्या तोटांत हॉलांत नितळ असो वावर करतात आनी कुमो करतात. रेखा कामान आपयलेल्या वेळा येतात. आमची मोगाची बिज्जाबाई, दुलसिनबाई, जसिंताबाई आनी तांकां सांगात दितल्या सुमेश तांचो उपकार बावडटा. आमच्या ह्या संभ्रमाक तशेंच फेस्ताच्या इतर कार्यांक आदार दिता जॉयस्टर बँड काटीपडला, Garnali Mohammed Hameed Bajpe, LED TV sounds lightings even sounds and lightings Pakshigere, Mulki police Thane inspector आनी सगळे सिब्बंदी वर्ग, अध्यक्ष आनी संदे आनी सिब्बंदी वर्ग, केंब्राल आनी पडपडमूर ग्रामपंचायती आनी सुमेश पक्षिकेरे पुर्जेसो अक्रिस्तांव आनी क्रिस्तांव पुर्जेसो उपकार बावडटा. म्हज्या मिसावांत आनी म्हज्या वावरांत म्हाका वर्तो सांगात आनी सहकार दिता मनादी बाब स्टॅनी फेर्नांडीस वस्ती याजक आनी सो काळजांतून उपकार बावडटा. फादर तुमकां देव बरें करूं. कालच्या बेसपाच्या दिसा पुरसांवाक जाय तितले वाती आनी ताका धरूंक पेपर ग्लास आमकां दिल्ले आमच्या गोव्यांताच्या धर्म भयणींनी. सिस्टर्स तुमकां देव बरें करूं. तर कोणायची नांवां चुकून गेल्यान तर वा कोणायकी उपकार बावडूंक विसरून गेल्यान तर दयाकन बक्षिया, कांय सूख वा चड उणें जालां तर बक्षिया म्हूण मागून तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हूण मागता. आमच्या पुनशेताच्या स्टॉलाक भेट दिया. थंयसर बेंजार केल्लें मीठ, उदक, तेल, कोंता, बेंतिनो, इमाज्यो, नोवेनाचे बूक इत्यादी भक्ती वस्तू मेळटात. ह्यो सर्व वस्तू आमच्या आत्मीक झुजा विरोध झुजूंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो वापरूंक आनी बरेपण जोडूंक उलो दिता. दैवी वखदां, गांठी दुखी, गॅस्ट्रीक पिडेक, भुरग्यां पिडेक संबंदी वखदां तेलां ऑफिसान मेळटा, थंयसर स्टॉलान मेळटात. त्यो तुमी घेवचो, तसो फायदो जोडचो. तुमची मिसां आनी त्या स्टॉलान दिया, थंयसर ती घेतात. पूण शेताच्या फेस्ता बाबतींत तुमच्या मोगाचें दान थंयसर स्टॉलांत कावंटरांत स्विकार करतात. तुमी थंयसर दिवयेत. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं आपूण थळाची कांय प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. त्या बापांक कुमो करूंक उलो दिता. ICM घटकान स्टॉल आसा केला, थंयसर भेट दिया आनी तांणी तांकां सहकार दिया. तांणी आसा केल्या खेळ स्पर्ध्यांत वांटेली जावन पाठिंबो दिया, तशेंच लकी ड्रॉंत वांटेली जाया. क्वालिटी वर्ल्ड्स म्हणल्यार आयस्क्रीम अधिकृत रितीन ICM हांगासर आसा केला, ती घेवन सहकार दिया आनी तांकां तुमी पाठिंबो दिया. हांगासर येवन दान दिल्ल्याची नांवां आतां आमी वाचून सांगता आनी फुडें येवन गोडी बापा लागची मनाची वात स्विकार करची. ऑनलायन मुखांतर दान दिल्ल्याची नांवां आमी आतां वाचून सांगिना. बँकाक दिपावळीची रजा आसल्यान ती नांवां अपडेट जावंक नात. तुमकां आनी तुमच्या वर्त्या सहकाराक तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. तुमची मनाची वात केदाळे हांगासर येवन तुमी स्विकार करयेत. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. जर कोणाची नांवां चुकून गेल्यान तर परत म्हाका बक्षिया. तुमकां कळजांत हांव देव बरें करूं. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा विनंती करता. सांजुता देव तुमकां हर एकल्यांकी बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागता. आतां हांव थोड्यांची नांवां वचून सांगता, दया करून मुखार येवचें आनी मनाची वाद स्विकार करची. आयच्या दिसा हांगासर आमकां वर्सान वर्स एक भक्तीक दुबय तावन येता आनी हांगासर ह्या पुनशेताच्या परबेन वांटेली जाता. मोटो मोटो आनी वर्तो सहकार तो दिता आनी म्हजें नांव नाका सांगचें म्हूण तो म्हणटा, पूण ह्या संभ्रमान तो वांटेली जाता आनी ताचे सगळीं कुटुंब वांटेली जाता आनी बरेंपण जोडटा. तसो काळजान तो उपकार बावडटा. देवाचे भरपूर आशिर्वादां सांजोता देव मुखांतर ताचेर हांव मागता. मिसा उपरांत म्हजे लागची तो वात घेता आनी त्या संदर्भात ताचे खातीर विशेश करून मागता. मनेस्ता तुका देव बरें करूं. आयच्या दिसा महावीर चंद्रावर आमकां कुमो केल्या. वॉल्टर परेर आनी कुटुंब दुबाय वेळोर 50,000 रुपये दिवन तसो उपकार बावडटा. आयच्या दिसा 40,000 रुपये दिवन आमकां सामुहीक काजाराक कुमो केल्या आयरीन डिसोज आनी कुटुंब पेजार. तशेंच प्रधान चंद्रावल्यांत वलेरियन कविता आनी शर्लिन तावरो पवित्र काळजावडो रुपये 25,000. तशेंच सॅन्ड्रीन तावरो पवित्र काळजावडो रुपये 25,000. सुनील सुरेश मोरास आनी कुटुंब नित्या दरोडो रुपये 25,000. देवतें गिलबर्ट पिरेरे चौकडासा कुटुंबाच्यांनी रुपये 25,000. तशेंच ब्रिजिट डिसोजा किन्नेगोडी रुपये 25,000 सामूहिक काजाराक. तशेंच लोन आनी अरुण बजाल रुपये 25,000 सामूहिक काजाराक. अभियानी जेसी मेंडोन्सा दवकतार. नाव नाका म्हणून मदर तेरेजा वडो रुपये 26,000 24,000 फेस्ताक फेस्ताक दान. लिली अरवारीस मुक्का 20,000 फेस्ताक दान. तशेंच फेस्ताक दान आयलेले मॅक्विन सल्डान इत्यादी वडो 15,000, मोनिका वलेरियन कुटिनो किन्नेगोडी 15,000, आर्थर डिमेलो कुलशेखर 12,000, नावनाका म्हणून संतेकट्टे एकल्यान 10,000, जेसिंता वल्डर किन्नेगोडी 10,000, Ursula John Sequeira Mother Teresa वडो 10,000, शर्मन डिसोजा कुवेट 10,000, विन्सेंट डिसोजा मुडबिद्री रुपये 5,000 सामूहिक हजारा दान. सेंट जूड वडो फेस्त फिरजेन दिल्ल्यांची नांवां रुपये 5,000 दिवन फेस्त फिरजेन दिल्ल्यांची नांवां विपरी आसात. सांजूद वाडो पक्षीकेरे पावल मिरांद आनी कुटांव मदर तेरेजा वाडो, एवलिन फर्नांडीस आनी कुटांव मदर तेरेजा वाडो, इथन आनी इवन फर्नांडीस मदर तेरेजा वाडो, वेरोनिका क्लिफर्ड डिसिल्वा आनी कुटांव चिकमंगळुरू, प्रवीण सँड्रा डिसोजा मदर तेरेजा वाडो, जानीस सुवारीस संतेकट्टे, एलियास डिसोजा लानफुल वाडो, रीना वेरोनिका डिसोजा पवित्र काळजा वाडो, रोनाल्ड फर्नांडीस आनी कुटाम पवित्र काळजा वाडो, Aiden Jude Fernandes Bahrain, Teresa Coutinho Pernal, Robert Fernandes Pachpe, नावनाका म्हूण सांजूद वाडो, सोसिया सुनील पिंटो मदर तेरेजा वाडो, विक्टोरिया पिरेरा आनी कुटाम वलेन्शा, इग्नेशियस निफा मतायस किन्नेगोडी, लीना डिसोजा कम्माजे, मार्क डिसोजा आनी कुटाम मदर तेरेजा वाडो, नोएल क्वाड्रस इत्यादर वाडो, नावनाका वलेरियन वलेरियन नावनाका वलेन्शिया 5,000, Walter D'Souza Kalathur, Delvin Joel Govies Kinnegodi, Lawrence D'Souza Mumbai, Irene Fernandes Kulashekar 10,000, Denzil Fernandes Kulashekar, Lancy आनी फिलोमेना डिसोजा किन्नेगोडी रुपये 2,000 फेस्ताक दान. लोरा फर्नांडीस सुरतकल रुपये 5,000, सायमन डिसोजा मुंबई रुपये 1,000, लॅन्सी आनी फिलोमेना डिसोजा किन्नेगोडी रुपये 2,000, ग्लेन किन्नेगोडी रुपये 1,000, लुईस सदी फिरजेंद रुपये 1,000 दिल्यात तांची नांवां बरी आसात. लुईस डिसोजा मदर तेरेजा वाडो 2 पिरजेंद रवल्यात 1,000 रुपयांची. जशिंता डिसोजा किन्नेगोडी, विन्सेंट स्टेला पिरेर आनी कुटाम, जेसन नजरेत आनी कुटाम, Fabian Renita Freya Bajpe, Monty Nazareth Bajpe, Peter C Quadras Andheri Mumbai, Aiden Menezes Pirmode, Ursula Kristen Sequeira Mother Teresa Vado, Rolvita D'Souza Nityadar Vado, Lionel Dias Surathkal, Robert Flavia Clavia Lewis Vamanjoor, Prakash Lobo Lanphul Vado, Anil D'Souza Lanphul Vado, Alphonso Celine Lewis आनी कुटाम, क्रिस्तू कुएलो आनी पवित्र काळजा वाडो, रॉबर्ट क्लास आनी कुटाम मुल्की, शर्मिळा सिक्वेर आनी त्यादर वाडो, गॉडविन लोब आनी कुटाम कुलशेखर, थॉमस डिसोज आनी कुटाम किन्नेगुडी, ग्रेगरी मेरी डिसोज आनी कुटाम किरें, सॅन्सिया साम्युएल नतायल डिसोजा नतनायल डिसोजा किरें, एन्सिला विक्टर मेनेजर्स मूडबेल्ले, जेरोम सल्डान आनी कुटाम मदर तेरेजा वाडो, थॉमस सिल्वे कुटिनो आनी कुटाम मदर तेरेजा वाडो, वलेरियन डिसोजा बुळकुंजे, वियन्ना जानीस कुटिनो पवित्र काळजा वाडो, रॉकी मिरांदा मदर तेरेजा वाडो, रीटा कुटिनो सांजूद वाडो, लुसी कोरिया सुरतकल, जेरोम कुटिनो वेलंकणी वाडो, रॉकी कुटिनो मदर तेरेजा वाडो, प्रीबुल सांता डिसोजा मदर तेरेजा वाडो 5,000 रुपये. जुलियाना डिसोजा आनी कुटाम कटपाडी रुपये 1,000, सदी फिरजेंत, गॉडविन डिसोजा आनी कुटाम पवित्र काळजा वाडो 1,000 रुपये, सदी फिरजेंत, रोजी मरिया मतायस किन्नेगोडी, एस्लिन आनी एस्टन डिसोजा पवित्र काळजा वाडो, Preet Joyce Mathias Shirva, Fermin Soares Katpadi, Johnson D'Souza Pangla. रीतर दाम क्रिस्तांव बाबतींत दिल्ले गॉडविन मंतेर आनी कुटाम पवित्र काळजा वाडो रुपये 3,000, नेल्सन फर्नांडीस बजपे रुपये 3,000, स्टॅनी नोरोना दुबई बेलमान 3,000, अद्वित आर्किटेक्ट्स आनी कुटाम बेंगलुरू 2,500, Daryl Aston Mathias Kinnegodi 2,000, Maxim Serrao Kinnegodi 2,000, Maurice Monteiro आनी कुटाम सुरतकल 2,000, डेव्हिड लानफुलवाडो 2000, पेट्रिक सिसिलिया पिंटो आनी कुटुंब मंगळूर 1000, जुलियाना डिसोजा कुटुंब किन्नेगोडी 1000, ड्रायव्हर आनी ओनर्स ऑटो युनियन बक्षीकेर 1000, जेसिंता डिकोस्ता आनी कुटुंब लोरेटो 1000, लीना डिसोजा बेळमन 1000, देवादीन आर्नोल्ड क्लाउड डिकोस्ताच्या उडासाक दिवचें जेसिंता डिकोस्ता आनी कुटुंब 1000 लोरेटो, नवनाका किरें 1000, अविल डिसोजा आनी कुटुंब नित्या दरवडो 1000, जुलियाना अल्फोन्सो मुक्का 1000, नवनाका म्हणून निड्डोडी 1000, प्रकाश लोबो लानफुलवडो 1000, रीना मंतेरो पवित्र काळजावडो 1000, वलेरियन गोन्सो लानफुलवडो 1000, इग्निशियस डिसोजा निड्डोडी 1000, सेवरीन डिसोजा पवित्र काळजावडो 1000, हेनरी अब्रेवो किन्नेगोडी 1000, लॉयड लोबो उर्वा 1000, रसल आनी रॉयस्टन सांगतीस किन्नेगोडी 1000, मिरी जेसन अश्विन सल्डाना किरें 1000, अरुण विनीता डिसोजा किन्नेगोडी 1000, अमित आनी अनिल फर्नांडीस उडपी 1000, वॅलेंटिना डिसोजा किन्नेगोडी 1000, अंची इलाके 9 करोड कॅमरल पक्षीकेरी 1000, सियान सांतमायर किन्नेगोडी रुपये 85, स्टॅनली लीला सांगतीस वेलंकनी वडो 85, जोसेफ डिसोजा किन्नेगोडी 85, नवनका किन्नेगोडी 85, जोसेफ तौर आनी कुटुंब बचपे 85, चार्ल्स मस्करेनास आनी कुटुंब किन्नेगोडी 400, जुलियाना नजरेत आनी कुटुंब बेरमुदे 400, झिटा फर्नांडीस फेरार रुपये 100. ह्या सर्वांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाचे भरपूर आशिर्वादा तुमचेर मागता. जर कोणाची नांवां चुकून गेल्यार तर म्हाका बक्षी दयाकर मुखार ये आनी मनाची वाद स्विकार करा. तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. मनाची वाती वांटलेल्या आमच्या गोडी बापाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. बिशप तुमकां thank you. मोगाचो आज पाक्षिकेरे फिरगजेचें वार्षिक फेस्त आनी तशेंच ह्या पूर्ण क्षेत्राचें फेस्त ह्या संदर्भार आमी तुमच्या वेगाराक आनी तुमकां वारड्या दरपेन आमी ह्या फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. आमच्या वारड्याचोय पात्रोन सांजुदस देखून आमच्या वारड्याचें फेस्त म्हण सांगयत. ह्या संदर्भार फादर मेलवीन ताणें आमच्या वाराड्याक आनी आमच्या वाराड्याच्या फिरगजांक आनी दिवच्या सेवे खातीर आनी ह्या फिरगजेक दिवच्या सेवे खातीर ताका फादर स्टॅनीक आनी फिरगजघरांक आनी सर यात्रिकांक हांव फेस्ताचें शुभाशय पाठयता. देव बरें करूं. आमकां सगटांक विगारान बरें फेस्त मागलें, शुभाशय पाठयलें आनी प्रत्येक तरान सांजुदाची आशिर्वादां आमचेर सदांच देवोन दी म्हणून ताणें सांजुदा कडेन मनावी दिली. देखून तुमच्या विगाराक ताच्या संगताच्या मदस्टानीक हांव तुमच्या समेस्तांच्या नांवान आनी हांगासर हजर आशिल्ल्या विगार वार आनी याजकांच्या तर्फेन फेस्ताचे शुभाशय बरें फेस्त मागता आनी सांजूद तांकां प्रत्येक तरान आदार दिवन दी म्हणून हांव मागता. हांव जाणा हांव हांगासर निवृत्त जाल्या उपरांत पयले फावटी येवचें हाच्या पयलें बहुशा हर एका वर्सा म्हणले बरी हांव ह्या फेस्ताक पुरुषाताच्या फेस्ताक येतालो आनी आतां पळयतनाय हे अभिवृद्धी जावनूच आसा. हांगासर तांणी नव्यान केल्लें आमकां माध्यमाचेर पळोवंक मेळटा. देखून आयक पळोवन संतोश जाता. देखून फादर मेलवीन तुमकां प्रत्येक तरान शुभाशय पाठयतना सांजूद तुमकां सदांच सांबाळून दी हांगा आनी मुखार जाल्यार सदांच तुमचे सगळें देवाचो आशिर्वाद आसूं दी म्हणून हांव मागता. म्हाका हो तो संतोश जालो हांगासर रेतीर आसा केल्ली 3 दिसांची म्हूण आनी सांगताच ब्लड बँक आनी मेडिकल कॅम्प तेय हांगासर ह्या फेस्ताच्या संदर्भार केल्लें म्हणटा आसतना खाली फकत आत्मीक संगतीक मात्र ताणें गुमान दिवना, तुमच्या लौकीक गरजांक ताणें लोकांच्या गरजांकी तो पावला म्हणून म्हाका व्हरतो संतोश जालो. त्या खातीर हांव ताका आनी तुमकां अभिनंदन पठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. सदांच सांजूद ह्या फिगेची सोशारुती तशेंच वाराड्याचो शरुती म्हूण म्हळें आमकां सदांच सांबाळून दी, आमच्या खातीर विनंती करून दी. आमच्यो गरजो जेजूक तो सांगून आमच्यो गरजो तो आमकां सदांच दी म्हणून म्हजी आशा आनी म्हजें मागणें. देव बरें करूं. प्रेलिकसो आशिर्वाद घेवच्याक आमी देवी गेल्या. पात्रून सांजुता देवा आमचे पासत विनंती कर, पात्रून सांजुता देवा आमचे पासत विनंती कर, पात्रून सांजुता देवा आमचे पासत विनंती कर. सगळी संगत मागया हे संवसारी जेजू सैरोनी धरून जावन आसलेल्या बागे उजुता देवा आमच्या मागण्या आमच्या सभेत मेळ. जेजू सुडून सोमवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय, ताज्या सुडोवणेची स्वता तुवें पयसच लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुलाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्तसाक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी हे संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टगतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीस कडसळ अडचणी दीस सोंपून निराशेच्या परिस्थिती आसलेल्या सो तूं किरेतशी रुती जावन जाय. तुजे मजतीचेर भरवसून म्हजी घर जावन तुज्या पुनशेत्याक आयलां. सर्वां खातीर, दानी खातीर, भक्तिकां खातीर, पिडेस्तां खातीर, प्रायवंतां खातीर, सव्यासकां खातीर, व्हडी बापां खातीर, धर्म भयणी खातीर मागे सांगाता मागे. म्हज्या मतीर काळू काडून म्हजो बाबार दडोवन पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पोस्तली पदवेन पयस धांवडाय. हे वत्या आसता म्हज्या काळजाच्या गुंड्या धांवन तुका मारता अशें सांगलेलें बरोसुदीचें कितें तेणें तुका देवान दिलां. म्हजे जिणेचे कांटे कुटे म्हज्या काळजाची गोडसाण तुका भेटयता. तुज्या मोबायल माय पसिना वादिकी तूं म्हाका मोगान आदर्श सुद्दां बरें व्हडा पतीने तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोड दी. अशें आमच्या सुमे जेजूचें महिमे वतना तुजे मजतीन अदीक अदीक प्रकटलेलें साव. आमेन. सांजुता देवा सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. सुम्याचें नांव सदैव जावं आतां आनी सुम्याच्या नांवी आमचो आदार आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.